GI टॅगिंग घेवपाचें आमी फायनल स्टेजीत आसा. म्हाका दिसता गोंयकारांक मानकुराद आंबो खूब आवडीचो आनी समेस्त खंयसरूय भायरसून येयल्ले लोक म्हणजे कंपॅरिजन जर हापूस आंब्या कडेन सुद्दां करीत जाल्यार मानकुराद आंब्या सारकी ताका टेस्ट ना. ताका आमी म्हणटा बट हें म्हणून जावचें ना. त्या ती समेस्त गोंयकारांनी नवीन प्लांटेशन जावपा आमी जाणटेल्यांनी रोयिल्ले तीच मानकुराद अजुनूय खायत आसा. आमी मानकुराद आंबे लावपाकूच पळयना. आमी फक्त म्हणजे भाशण केलेंच म्हणून जावचें ना. मानकुराद आंबे लावपाकूय लोकांक प्रमोट करचें पडटलें. हार्ड रॉक जाणांनी अवेल केला आज मेरेन. हांव तुका जाय जाल्यार पळयता आनी सांगता कितें कोणाक खबर न्हय की आमच्या हे जो आहा पळय न्ही सिटीजन चार्टर ऑफ द एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ताचेर क्लियर कट आसा. म्हणून हांवें मुद्दामून उठून उबें रावन सांगपाचें कारण तें की एका हेक्टरान जर मानकुराद आंबे जर कलमां लायता आसत जाल्यार आमी 2 लाख रुपया सबसिडी दिता निव्वळ. त्या खातीर कळपाक जाय म्हणून सांगलें. म्हणून गोंयकारांनी मानकुराद आंबो झाडां लावची जेणे करून इन फ्युचर एटलिस्ट फुडल्या 5 वर्सांनी मानकुरादाचें पीक हे खूब मोठ्या प्रमाणात जावचें. आनी आत्तां आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर तेच सांगतालो जर पीक वाडटलें आसत जाल्यार नवीन भुरग्यांनी बी ह्या एग्रीकल्चर सॅक्टरांत येवपाची गरज आसा.